सर रिसंटली तुमकां हॉनर मेळ्ळो स्वित्झर्लंडान डॉक्टर्स फिलॉसॉफी इन सोशल वर्क. बघ कितें सांगचे दिसता? म्हाका कितें सांगचें पडटा की फाटलीं मोर देन 40 वर्सां हांवें अपार्ट फ्रॉम म्हाजी ड्युटी ती सोडून एक सोशल वर्कांक हांवें खूब काम केल्लें आसा. म्हाजी ड्युटी करता आसतना हांव 32 वर्सां टिचर म्हणून काम केलां. टिचर करता काम आसतना हांवें म्हाज्या समाजा खातीर काम केलां. हांवें म्हाजें इन्स्टिट्यूट ऑफ EMI इन्स्टिट्यूट ऑफ इंजिनियर्स आसा ताज्या खातीर काम केलां. मागीर लायन्स क्लबा खातीर त्या मेंबरा खातीर काम केलां. मागीर एक टॅनंट असो करमळी सावड टॅनंट असोसिएशन आसा ताज्या खातीर काम केलां. म्हणजे हांव जी म्हाजी ड्युटी सोडून बाकीचे हांवें खूब अशें फाटले 40 वर्सां कंटिन्युअस काम केलां. ही म्हाजी अचिवमेंट सगळें परफॉर्मन्स हांवें आमचे ती युनिवर्सिटी मुखार मांडलें आनी तेणी एक्सेप्ट केलें. मागीर एक्सेप्ट केलें, इंटरव्यू घेतली म्हाजी, डेटा म्हाजो व्हेरीफाय केलो, चॅक केलो. खूब फावटी म्हाजी इंटरव्यू घेवन डेटा घेवन चॅक करून मागीर तांकां कळ्ळें की आय हॅव रियली वर्क फॉर द कॉज ऑफ सोसायटी. म्हणून म्हाका मागीर PhD डॉक्टरेट इन सोशल वर्काक म्हाका PhD दिली. ज्या मुवमेंटार तुमकां ही हॉनरी मेळ्ळी तो मुवमेंट कसो आसलो सर? म्हाका खूब बरें दिसलें कित्याक हांव जेन्ना शिकतालो जावं काम करतालो त्या टायमिंगार हांवें म्हाजी 6 डिग्री घेतलेली म्हणजे शिकता आसतना. म्हणटकच हांवें PhDकूय अप्लाय केली. गोवा युनिवर्सिटीक हांवें PhD अप्लाय केली. पूण थंय म्हाका मातसो कितें तरी प्रॉब्लम जालो आमच्या गायडाचो आनी म्हाका कंप्लीट करूंक मेळ्ळी ना. मागीर म्हाजें एक तें ड्रीम कशें आसलें की हांवें खूब डिग्री घेतलेली तातूंत PhD कंप्लीट करपाची. सो म्हाका ती मागीर हांव जेन्ना दिल्लीक गेल्लो खूब फावटी तेन्ना तें फॉर्च्युनेटली म्हाका मेळ्ळें तें थंयचे MLAचे म्हणून. MLA ही एक इंटरनॅशनल हो एक ग्रूप आसा. थंय ते एडमिशन तुका दिवपाक हें करता म्हणजे एडमिशन वॅलिडेटेड पार्टनर. मागीर तें कम्युनिकेशन आसता टू द युनिवर्सिटी. तांचे कडेन ते पयलीं इंटरव्यू घेता आनी पळयता तुजो डेटा आसा काय ना सारको, तुवें कितें काम केलां काय ना तें. थंय म्हाजो डेटा तेंच्यांनी धाडलो आनी तो मागीर एक्सेप्ट केलो तेंच्यांनी डेटा. सर आतां तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी वाडल्या. तुमी सांगता म्हणटकच हांव जेन्ना शिकयता आसतना हांव DMCक शिकयतालो टिचर ग्रेड 1 हांव 32 वर्सां शिकयलें. थंय शिकयता आसतना ऑफकोर्स पयलीं डिप्लोमा म्हणून हांव तेगेर कामाक लागलेलो, डिप्लोमा इन इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनीक. आनी ताज्या नंतर हांवें नुकतेंच पोस्ट पॉलिटेक्नीक डिप्लोमा इन कंप्लीट केल्ली. पूण शिकता म्हाका अशें शिकयता म्हाका दिसलें की तें आनीक कितें तरी चड शिकपाचें. कित्याक म्हाजो कलीग आसलो तो डिग्री इन इंजिनियरींग आसलो. म्हणून त्या खातीर शिकोवंक मेळना म्हणून हांवें कितें केलें EMIक एडमिशन घेतलें. EMIक एडमिशन केलां, EMI कंप्लीट केली. EMI इज इक्वलेंट टू B. ताज्या नंतर हांव फार्मर, बेजिकली हांव फार्मर. आमचे कडेन खूब प्रॉपर्टी आहा, हांव टॅनंट आसा. ते सगळे डिसमेंटल आसले. थोडे आमी डिक्लेरेशन फॉर टॅनन्सीक घातलेली. म्हणटकच म्हज्या बाबा कडेन एकट्या कडेन जायना आसलें. आनी हांवें कितें केलें, हांवें म्हटलें पळोवया म्हटलें कितें आहा तें. आनी जेन्ना ती डिक्लेरेशन ऑफ टॅनन्सीक बी घातलेली तेन्ना तुका एडवोकेटा फुड्यान वचचें पडटालें. म्हणटकच तेन्ना म्हाज्या बाबा कडेन बी एडवोकेटा कडेन तें वचोंक जायना आसलें आनी ताका कळना आसलें. म्हणून हांवें कितें चिंतलें हें कितें हें एडवोकेट कितें LLB म्हणून हांवें मागीर EMIच्या नंतर EMI म्हणजे इक्वलेंट टू B ताच्या नंतर हांवें LLBक एडमिशन केलें. मागीर LLMक एडमिशन घेतलें तें आनी मागीर MA इन इकॉनॉमिक्स केली. ताज्या नंतर म्हाका मागीर PhD करपाक जाय आशिल्ली पूण म्हाका चान्स पडोंक ना. हांव एडमिशन घेतलें खरें पूण गोवा युनिवर्सिटीक एडमिशन घेतलेलें पूण तें इनकम्प्लीट उरलें. सो तो डिझायर कसो आसलो तो म्हाका आतां मेळ्ळो म्हणून हांवें कंप्लीट जाली. सर ही हॉनरी मेळोन तुमकां आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी वाडल्या. इन फ्युचर आनी कितें तुमचे फुडें कशें आसतलें त्याच्या बद्दल तुमी सांगूं शकताले? तुमकां सांगलें हांव बेजिकली एक ट्रायबल आसा. हेतूंतल्यान काम केलां म्हणजे आमकां एग्रीकल्चर हें काम करतालें. आनी फाटल्या खूब वर्सांनी हांव आजून पर्यंत काम करता शेतांत. आनी त्या शेतांत काम करता आसतना
खूब अशे प्रॉब्लम अशे फाटले 40 वर्सांक आमी हँडल केला. थोडे जाला, थोडे अवेअरनेस केला. पूण फाटले 3 वर्सांक जेन्ना हांव कमिशनर जालो फॉर SC/ST त्या वेळार म्हाका एक्झॅक्ट कळ्ळें आमचे कितें प्रॉब्लम आनी कशें ते हँडल करप म्हणून. पूण ते हँडल करता आसतना म्हाका कळ्ळें आतां की एक्झॅक्टली कशें ते प्रॉब्लम हें करप, कशें हँडल करप, कशें अवेअरनेस करप ते सगळें. म्हणून ती सोशल वर्कान दिलां म्हाका, कळ्ळें न्हू. या दॅट इज. सर तुमच्या जर्नीन खुबशे डिफिकल्टी टायम सुद्दां तुमी पयला आसतलो. आतां मुवमेंट सारको बरो आहा. सो सद्याक तुमी हॅप्पी आहा जो जर्नी तुमची हाल्ली ती पळोवन? हांव म्हाजी कमिशनर जावन म्हाका एक 7-8 म्हयने म्हाका मेळ्ळे. ते 7-8 म्हयन्या भितर हांवें PhD केली. आतां कितें आसा, आतां सद्याक तरी न्हिदच आमी रिटायर जाला म्हणजे ऑलमोस्ट एक फ्री लायफ कशें आसा. पूण म्हणटकच फ्री लायफ सुद्दां असल्यार म्हाका अजून खूब जे पळय गरजू आहा तेंचे कडच्यान तांकां कितें मदत करपाची, तांकां कितें काम करपाचें हांव ऑलवेज रेडी. पूण एक म्हाका व्हेरी इम्पॉर्टंट तें तुमकां हांव सांगूंक शकता. म्हाका हांवें सद्याक तरी पळयलां ही जी खूब अशी केसी टॅनन्सी फॉर डिक्लेरेशन ऑफ टॅनन्सी आसा आनी मुणकार आसा आनी मामलेदारांक एक केसी चलता ते कितके वर्सान जाले लॉयटर आसा थंय ते एडजॉयन आसता. आतां आमचे 2-3 केसी आहा 30 वर्सां जाली अजून तेंचो रिजल्ट ना, कांय ना. म्हणटकूच म्हाका खूब अशें आसा की हांवूय म्हाजे PhDन म्हाजें हें परफॉर्मन्स आहा तें इम्प्रूव करतलो. एट द सेम टायम म्हाका आमचे कोण पळय जे अशे जेंकां खऱ्यांनीच प्रॉब्लम आसा ही टॅनन्सींक आनी मुणकारांक, ते म्हाजी प्रायोरिटी आसा तांकां हेल्प करपाचो आनी फ्री हेल्प करपाचो म्हाका. आनी तितकेंच न्हू, हांवें पळयलां ही जी आमकां सगळी प्रॉपर्टी आहा आमचे कडेन ती प्रॉपर्टी आसा ती आमची पॉझेशनान आसा आमी. आनी पॉझेशनान आसा म्हणजे फक्त एक थोडीं वर्सां न्हू, 2 जनरेशनां 3 जनरेशनां आमी ते टॅनन्सी पॉझेशन आसा. आनी ती पॉझेशनां आसल्या कारणान आमचे कडेन नांवार नासल्या कारणान आज फाल कोणूय येता आनी डिस्पोज करता, धांवडयता. तें जावंक जायना म्हणटकच ती आमचें डिक्लेरेशन करून आमी तें हें करपाक जाय. तो म्हाजो प्रयत्न चल्ला की जे पळय कोण टॅनंट आसा तांकां म्हाका हेल्प करपाक जाय आनी प्रमाणीकपणान हांव तांकां हेल्प करतलो. ही म्हाजी फर्स्ट म्हणजे प्रायोरिटी हांवें दिला. सो जे स्टुडंट्स इन फ्युचर हायर स्टडीन वचपाक पळयता आनी सोशल वर्कान बीन येवपाक पळयता, तुमचो तांकां मॅसेज कितें आसतलो? कित्याक म्हाका इतकोच सांगपाचें आसा की अवेअरनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां आमी कितें सांगता कोणाक अवेअरनेस आसा न्हू, तें अवेअरनेस पास आवट जावंक जाय. स्पेशली खंय पास आवट जावंक जाय. एक जर टॅनंट आसा, टॅनंट म्हणजे कितें, तो प्रॉपर्टी पळयता आनी ती प्रॉपर्टी पळयता आसतना तेजें डिक्लेरेशन बीन आसना. म्हणटकूच तांकां हेल्प करपाक जाय आनी तो हेल्प करपाक व्हेरी डिफिकल्ट. कित्याक सहजासहजी हे टॅनन्सीचे मॅटर, हे प्रॉपर्टी मॅटर कोण तुका त्रासांक आसल्यार सुद्दां सहजासहजी तो हेल्प करिना. तो ताका हेल्प तेन्ना जाय आसता, ताका जेन्ना त्रासांक तो पडटा तेन्ना येतलो तुज्या फुड्यान धांवन. पूण सहजासहजी तुवें ताका कितें विचारलें, डॉक्युमेंट मागले आनी कितें जालें तरी आसतना तो दिना. सो तशें जावंक जायना. सो म्हाका खऱ्यांनी हेल्प करूंक जाय त्या लोकांक जेंचे अशें जावच्या आदींच तांकां कितें प्रॉब्लम जावंक जायना. आनी ते हांव प्रयत्न करतलो. तो प्रयत्न म्हजो चालू आसतलो.